सकाळच्यान घोग्यांचो पावस झडटालो. रात जाली तरी ताचो नेट चडूच वाडटालो. केन्नाय आकांताचो घडघड जाल्यार मदींच मळबान उजो पेट्टालो. पुराय सैमाचेर आयिल्लो भार जाल्यार न्हंयो बांयो भरून ओत्ताल्यो जावन हुंवार. वाऱ्याचो भार पेलूंक जायनाशिल्ल्यान झाडां हुमटून बिजलेच्या तारेचेर पडिल्लीं. बिजली नाशिल्ल्यान वाड्यावयलीं सगळीं घरां काळखान बुडिल्लीं. म्हाका संवय पाडी. गीम जावं पावसाळो, म्हाका एसी पंखो नासतना कशीच न्हीद पडना. हो आशिल्लो तेन्ना कितलेशेच फावटी आपलें हातरूण कवळून भायर वसऱ्यार वचून न्हिदतालो. म्हातारे पिरायेर म्हाका मारून उडोवपाचो बरो बेत रचला तुवें अशें म्हणत म्हजेरूच फोग काडटालो. हांव मात केन्नाच कान हालयनासलें. आयज परत एक फावट ताचे यादीन कूस परतिली. पुराय घरच म्हाका खावंक येवंक लागलें. आसूंक जाय आशिल्लो हो आयज. दोळ्यांत दुकां उबी रावलीं. तो आशिल्लो तेन्ना हांव ताच्या सांगाताक पूर्ण जाल्ल्याचें म्हाका केन्नाच जाणवलें ना. पण आयज ओगीच कित्याक अपूर्ण उरिल्ल्याचो भास जाता हेंवूय म्हाका समजलें ना. परत एक फावट मळबान गाजलें. हांवें कच्च करून आंग काडलें. वेगाचो वारो सुटलो आनी खिळी घातिल्ल्या जनेलाची कवडां नेटान उक्ती जालीं. थंड किरा वारो भितर सरलो. वणटीर लायिल्ल्या कॅलेंडराची पानां चाळूंक लागलो. ह्या काळार म्हणून कोणी वणटीर कॅलेंडर लायता? आपल्या बायल भुरग्या सांगातान लंडनाक स्थायीक जाल्ल्या म्हज्या दोगूय पुतांनी फाटले खेपेक म्हजी फकाणां केल्ली. आरे, म्हज्या एकसुरेपणांत म्हाका दर एक दीस 100 वर्सां समान. म्हाका त्या फुडें कितें तरी सांगपाचें आसलें, पूण सगळें जग मोबायलान घेवन भोंवपी पिळगेक सांगलें तरी कसलोच परिणाम जावचो नासलो. देखून हांव ओगीच रावलें. खरें म्हळ्यार हो कॅलेंडर म्हज्या खातीर कमी आनी शेजारचे आवडू भुनये खातीर चड उपकाराक पडटालो. ती आपल्या पुता बरोबर सुखान रावताली. 2 माळ्यांचें घर तांचें. आवडूचो घोव अपघातान भायर पडल्या उपरांत प्रॉव्हिडंट फंड आनी LIC तशेंच हेर बारीक मोठी सांबाळून दवरिल्ली रक्कम मेळून बरेच पयशे आवडू भुने कडेन आयिल्ले. तेन्ना तिणेंच जावन आपल्या पोरण्या मॉडेलाचें घर मोडून दोगांय पुताक वयर सकयल घरां बांदूंक घोवाची जोड खर्चिल्ली. तांणी तिका उखलून धरिल्ली. घोव गेलो तरी तिका कित्याचो उणाव नासलो अशें हांव तरी समजतालें. इतलें आसुनूय तिणें एक पिशेपण कशें आपणायिल्लें. दर फांतोडेर ती आमगेर येताली आनी म्हाका एकच गजाल विचारताली, आयज तारीख कितली गो? केन्ना केन्ना म्हाका तिचो खूब राग येतालो. तेच बरोबर दुस्वासय जातालो. पाड पडिल्लेक पूत सून आनी नात्रां बरोबर सगळें सूख आसा, तरी आसतना फोंडान वचपाचे दुवाळे लागिल्ले वरी तारीख विचारता. म्हजे सारकी एकसुरी पडिल्ली जाल्यार कितें करपाची? नाय जाल्यार म्हज्या घोवान म्हाका एक फुटकी दमडी दवरूंक ना. आज पासून हांव शेजारच्या भुरग्यांचें ट्युशन घेवन म्हजो पोटा पाण्याचो उपाय करता. कितेंय जावं, मनशाक खंयचेय गजालीची कितले बेगीन संवय लागता न्हय. आयज सकाळच्यान पावस झडिल्ल्यान आवडू वनी आमगेर येवंक नासली. उक्ते जाल्ल्या जनेलांतल्या भितर सरिल्ल्या वाऱ्याची धुमशणां चालूच आसली. कॅलेंडराची पानांय वयर सकयल जातालीं. इतल्यान म्हजो मोबायल फोन वाजलो. फोन म्हज्या धाकट्या पुताचो आसलो. पावसान घातिल्ल्या सावारा खातीर नेटवर्क सारकें नासलें. नाय जाल्यार हो वचप आसून आवय पुतांच्या नात्याचें नेटवर्क तरी खंय धड आसलें. फाटल्या खेप गोंयांत आयिल्ल्या म्हज्या पुतांनी आपली इत्सा म्हाका सांगली, आमी हें घर विकुया आनी तूं लेगीत आमच्या बरोबर लंडनाक यो. आमी तुका कांयच फाल्त जावंक दिवचे नात. हांवेंच तांकां न्हयकार दाखयल्लो. आयज मात दिसतालें, हय, पुतांच्या सांगण्यान दम आसा. शेजारची आवडू काय बरी सुखी ना आपल्या पुतां बरोबर. हांवें म्हजीच समजूत घातली. मम्मी, विचार केला तुवें? फोनाच्या दुसऱ्या पोतावेल्यान येवपी आवाजान हांव भानार आयलें. हांवें जाप दिवचे पयलीं परत एक फावट मळब पेटलें आनी नेटवर्क तुटलो. पुराय रात हांवें तशीच बसून काडली. फांतोड जाली तशी मळब रडपाचें थांबलें. ताणें आपली दुकां पुसलीं आनी त्या खिणाक आवडू वनेच्या घराच्या दिकेन
रडण्याचो आवाज आयकूंक आयलो. आवडुवनी राती गवसली. पुतांनी जेवणाक पातीशेर करून फोंडान घातले तिका. फात्यार उणें घेवन येवपी पोदेरान ही दुखेस्त खबर सांगली. आयकूंक कुस्तार जालें. पुतांनी वाटे केल्ले तिचे. 15 दीस एकट्यागेर जाल्यार 15 दीस दुसऱ्यागेर जेवणाक वताली बाबडी. 31 दिसांचो म्हयनो आसत तेन्ना भुकेन वळवळटाली. हांव जावन केन्नाय 1-2 उणें काडून दितालो तिका. काल पावस इतको झडटालो म्हाका पाट्याक वचूंक मेळ्ळें ना. पोदेराची उतरां आयकून म्हजी दांतखिळी बसली. म्हजो फोन वाजलो. तो घेवंक वतना म्हजी नदर वण्टी वयल्या कॅलेंडरार गेली. राती वाऱ्यान ताची दशा जाल्ली. मम्मी, येता न्ही तूं लंडनाक? पुतान आदलोच प्रश्न वेगळे रितीन विचारलो. बाबा, आयज ऑगस्टाची 1 तारीख. ह्या म्हयन्यांक 31 दीस आसात. हांव निर्णय घेवंक शकना. अशें म्हणून हांवें फोन दवरलो. मळबांत आसोर जाल्लें.